मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी एस्तेरा विशांत आयकलें. पर्शियाच्या रेयान इस्रायलाचे धाड घालून जायते जाणां गुलाम करून व्हेल्लें आनी एस्तेरे सुंदर जुदेव स्त्री जावन आसली आनी पर्शियाचो राय तिच्या लागीं लग्न जाता आनी अशें एस्तेरा व्हरतें भाग मेळटा पर्शियाची राणी जावचें. रायाक एक कुतंत्री मंत्री आसलो तो जुदेवांक कंटाळतलो. पर्शियांत आसलेल्या सगळ्या जुदेव लोकांक जिवेशी मारून तो चिंतलो. एक येवजण ताणें हातांत घेतलें आनी रायाची परवानगी घेवंक तो तयार जालो. आनी ही खबर एस्तेर राणयेक कळटच ती खंयच्या दुकान भरता. म्हज्या जुदे भाव भयणीक हांव कशें राखूं म्हणून ती चिंता करता. सरेस्परा मुखार ते वेता आनी सरेस्परा लागीं मागता. सरेस्परा म्हाका बळ दी आनी घटाय दी. म्हज्या जुदे भाव भयणीक हांवें राखच्याक म्हाका वाट दाखय. राया मुखार वचून ताका सत सांगच्याक आनी म्हज्या भाव भयणीक राखची वाट म्हाका दाखय म्हूण मागता. आनी सरेस्पर तिचें मागणें आयकून घेवन सगळ्या जुदे भाव भयणीक राखता. तर हें वाचप आमकां सांगता की आमच्या जिवितांत गेले कश्ट अनवार आयले वेळार भिवंक नजो सरेस्पर देव आसा. सरेस्परा लागीं आमी मागल्यार घट विश्वासान आमी मागल्यार देव आम्हा सर्वांक राखता आनी सांबाळता. आमचें मागणें आयकून कितें आमी मागता तें देव आमकां फावो करता. असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत जेजू मागण्या विशयांत आमकां गुंडायची समजणी दिवन आसा. मागा सोदा बडया हीं उतरां वापरून आमकां मागण्या विशयांत ती समजणी दिवन आसा. वय मागतना आमी खालतेपणां आमी मागूंक जाय. आमच्या मागण्यांत विनम्रता आसूंक जाय. कशें भिकारी मागता तसल्या स्पिरितान आनी खालतेपणां आमी मागूंक जाय. सोदा खंयचे वस्तू आमी सांडून गेल्या वेळार ती मेळासा सोदता तशें मागणें आमी करतना असल्याच भरवशान आमी मागणें करूंक जाय. बडया कोणाच्या घरा आमी गेल्या वेळार आमी बडयता तें उक्त्याच्या आसर आमी बडयत रावता. अशें मागणें करतना आमचें मागणें निरंतर जावंक जाय. तशें जेजू सांगता तुमी मागतना देव तुमचें मागणें आयकता. कशें तुमच्या भुरग्यांनी तुमच्या लागीं उंडो मागल्यार तुमी उंडो दितात. मासलें मागल्यार मासलें दितात. तर तुमी खोटे जावन तुमच्या भुरग्यांक मागलें दिता जाल्यार सर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितलो चड बरो वस्तू दिना जायत. वय आमचे सर्गींचो बापूय आम्हा सर्वांचो मोग करता. आमी ताची भुरगीं जावन ताच्या लागीं विश्वासान मागल्या वेळार कितें आमी मागता तें देव आमकां दिता म्हणून आज जेजू आमकां सांगून आसा. तशेंच जेजू आमकां भांगराळो नियम सांगून आसा. कितें हेरांनी तुका करूंक जाय म्हूण तूं अपेक्षिताय तें तूं पयलें हेरांक कर. हो जावन आसा भांगराळो नियम. ते देखून आमी जायते बडे लोक म्हजो मोग करना लोक म्हाका हें दिना म्हूण आमी दुरसता. पूण हांव लोकांक कितें करनासा हे सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय. ते देखून जें कितें आमी हेरांतान अपेक्षिता तें पयलें आमी हेरांक केल्यार कितें आमी दिता आनी करता तेंच आमकां 100 फाटीं मेळटा. तर हो भांगराळो नियम आमी पाळल्यार आमगेलें जिवीत भांगराळें जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.